इंटरवलाक म्हाका सांगलें बँडवाल्यांनी तुवें कालसांवाची चेन घालूंक ना म्हणून. अ लिटल नॉलेज इज अ डेंजरस थिंग म्हणून आल्बर्ट आयन्स्टायनान उलय केला मांदला साणारांनी. घराको देखून हांव बायले सांगता मिसा 15 मिनटां बेगीन आनी तियात्राकूय चोवपा 15 मिनटां बेगीन. पब्लीक फिगर मिडियाचेर स्टेटमेंट कोत्ताना मुद्द्याची रिसर्च करूंक जाय भावानी. म्हणटात ते पोरी नशिबान आसल्यार तें केन्नाच चुकोना. हय आनी भावार्थ आसल्यार सोमदिरान सांडलेली वस्त तोडेर मेवता. सारकें. ओरिजिनल फायल्स गोवा तुमच्या मुखार हाडल्या त्यो इतिहासीक बरोवन दवरल्या महान शिकणारांनी. साल टीव्ही पळोवपी मानेस्तांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. गोंयचे सृजन कार्यावळीचो हो दुसरो एपिसोड जावन आसा. तियात्र माचयेवेले बऱ्यांतले बरे बरोवपी, गावपी आनी संगीतकारांच्यो मुलाखती हे कार्यावळींतल्यान प्रसारीत जावच्यो आसात. आयचे हे कार्यावळींत एक गावपी आनी आपले भुमिकेंतल्यान पळोवप्यांनी मनां जिखून घेवपी साश्टींतले कुट्टोरे गांवचे मानेस्त केजी बाब डिकोस्ता हांकां आमी तुमचे भेटेक हाडल्यात. केजी बाब, आमचे कार्यावळीन तुमकां उनुनीत येवकार आनी नमस्कार. नमस्कार आनी देव बरें करूं. केजी बाब, आमच्या पळोवप्यांक तुमची इल्लीशी वळख. म्हजें नांव केजी डिकोस्टा. हांव गांवांत कुडतोरेचो. म्हजें मूळ आनी मदलें शिकप हांवें कुडतोरी गांवांत केलें आनी उपरांत हांव गोंयानूच कामाक आसलो आनी त्या उपरांत हांवें दुबय कामाक प्रवेश केलो आनी 22 वर्सां दुबयच्या शारांत काम करून आतां हांव गोंयान आयलां. पावसाच्या दिसान तूं फेरयादांनी गोंयांत पावलो तर तुका गोंयांत कशें दिसता? गोंयचो मोग आनी गोंयची उर्बा आनी गोंयचो कल्चर तें कोणाच्यानूच गोंयकाराच्या काळजांतलें काडूंक जायना. गोंयांत रावन एकदम बरें दिसता आनी परत वेता व ती केन्ना येवजण मोतीन हाडली जाल्यार पांये जोड जाता. संवसाराच्या खंयच्याय कोणशाक आसूं पूण गोंयचो मोग मनशाच्या काळजांत सदांच उरता, तें सारकें न्हय? हय. केजी बाब, तुज्या घोराण्याचो तियात्र पालकार कोणाची सेवा लागलोली? आमच्या तियात्रान प्रोफेशनल तियात्रांत आमचो घरचो वो फॅमिलीचो जेन्ना हांवें प्रोफेशनल तियात्रांत पांयो दवरला तेन्ना कोणूच आसूंक ना. म्हाजो एक तितीव आसलो तो जमनी वयले खेळ नाचतालो आनीक हांव प्रोफेशनल तियात्रान भितर सोदतोच आनी काजार जातोच म्हजी गोरकान मारिसा मेंडीस हाकाय हांवें पालकार हाडलें. तेणें म्हज्या सांगाताक गितां गायलीं, त्रियो गायलो. ताणें म्हज्या यूट्यूब चॅनलाचेर सोलो म्हणलो आनी त्रियो म्हणलेले आयज म्हज्या यूट्यूब चॅनलाचेर आसा. भाशेच्या मोगान आनी तियात्राच्या मोगान तुवें तुमच्या घोरकांनीकूय तियात्रांत हाडली. हय, ताणें म्हाका जायतो मोग दाखयलो आनी जेन्ना हांव पयलो पालकार पावलां तेन्ना तें म्हाका वळखतालें आनी तेन्नाय ताजो जायतो हातभार आनी म्हाका सपोर्ट आयज पासून आसा. तें म्हजो बॅकबोन म्हणल्यार जाता. बिहायंड एवरी सक्सेसफूल मॅन देर इज अ वुमन म्हणटा तें सारकेंच तर? हय, काजार जावच्या आदीं म्हज्या फाटल्यान म्हजी मामी आसली आनी काजार जातोच आतां म्हजी बायल आसा. तुमी तियात्रांत तुमचें पयलें पावल कशें दवरलें? हांव दुबय गेले तेदोणा जायत्यो आमगेले हावज पार्टी जाताली. थिंगा हांव हावज पार्टी बॉयरा गेलीं, जुनियर रोडा गेलीं, त्रियो किंग्सां गेलीं, कांतारा म्हणटालो. सो थिंगा म्हाका मुगेले एकल्या फ्रेंडान जॉन रोजान चोयलो म्हाका आनी तूं बरो कांतारा म्हणटा मरे म्हणलें आनी थिंगाचो एकलो ऑर्गनायझर आसलो बाब एंटेणी देवारकार. तेणें ताका सांगिल्लें म्हाका तियात्रान घाल म्हूण कांतार म्हणपाक आनी बाब एंटेणी देवारकार म्हाका कांतार म्हणटा आसतना केन्ना पळोवंक ना, हावज पार्टीक देवून पळोवंक ना. ताज्या एकाच उतराक ताणें ओके म्हटलें आनीक मिलाग्रिस ते चांदोर हेगे तियात्र येयलो थिंगा 29 सप्टेंबर 2011. त्या दिसाक हांवें पयलें पावल म्हजें कोंकणी माचयेर दवरलें आनी तेन्ना आमी डुओ गायलोलो जॉनाच्या सांगाताक आनी तो डुओ जॉन रोजान बरयल्लो. तर त्या दिसाक तुवें जें तियात्र माचयेर पावल दवरलोलें तें तुवें आयज पासून सांबाळ्ळां? हय, फ्रॉम दॅट डे ऑनवर्ड्स नो टर्निंग बॅक. दॅट्स व्हेरी गूड. एक गावपी कसो तियात्र माचयेर तुमी तुमचें पावल खंयच्या वर्साक दवरलें आनी खंयच्या कांतारांतल्यान? तियात्र माचयेर म्हजें पयलें पावल 2011 ह्या वर्सा सप्टेंबराच्या म्हयन्यान मिलाग्रिस ते चांदो राजा तियात्रान मदर्स डे ह्या तियात्रान आनी कांतार आमी तेन्ना डुओ गायलोलो. कांताराचें नांव आसलें मिक्स भाजी. त्याच तियात्रान तुवें भुमिकाय केल्ली? हय,
3 एंट्री मारले बेन एव्हांजेलिस्टाच्या सांगाताक ताणें म्हाका कॉमेडीचो रोल दिल्लो. फोकाणेर ही भुमिका करप वो देसेन भुमिका ह्या दोनूय भुमिका मदली तुजी आवडटी भुमिका खंयची? म्हाका खंयचोय रोल दिल्यार चलता आनीक पुलिसीचो रोल सोडल्यार हांवें कोंकणी माचयेर आनी तियात्रांनी सगळें काम केलां. पायचें, भावाचें, गुंडाचें सगळें काम केलां. त्या भुमिकेंतलो आमच्या पळोवप्यांक एक डायलॉग म्हणून दाखोवशी? हय श्योर. गुलाब का फूल निकालने जाओगे तो कांटे तो चुभेंगे, लेकिन वो गुलाब कैसा निकालने का है वो आपके ऊपर है. म्हणजे तुमकां तियात्रानूच न्हय हिंदी फिल्मांनूय एंट्री मेळपाक शकता अशें म्हाका दिसता. तें डायरेक्टराचेर आसा, कित्याक तें म्हाका डायरेक्टरान दिल्लें डायलॉग. आयज वेर तुमी खान मारलोले तियात्र खंयचे? आमी दुबय गोंय सावन दुबय एंटनी बाबारका हाज्या सांगाताक हांवें सुमार 20 तियात्र केल्या आनी त्या सगळ्या तियात्रांक आमी खान मारून काम करचें पडटा. तो एक दिसाचो तियात्र खरो रावंडाक जायना, बट आमी सगळे खान मारून तो काम करचें पडटा. आनी आमी दुबय तियात्र दाखयला आनी ते गोंय हाडल्या आनी गोंय रावंडाच्या तियात्राक न्हेसल्या आनी थंयसरूय आमी खान मारून जायतें काम केलां. हय, सो तुका इन पार्टिकली सांगूंक गेल्यार आमी गोंया सावन दुबय वयल्या मादर्स डे, जावय राजा, आपल्या भुरग्यां सांगाताक ती तिका सांडलेली, पुलीस ऑफिसर, रिपोर्टर, कोणाक पातयें नाका, माय फर्स्ट लव, दुखांतल्यान सुखाचीं मोतयां, अशें आनी जायतें आसा. आतां म्हाका तितलो उगडास येना. पावलार पावल मारून पातकांचें फारीकपण चुकोवना. ओके. जेन्ना तुमी दुबय सावन हॉलिडेया खातीर गोंयान येतात तेन्ना तियात्र माचयेक तुमी तुमचें योगदान कशे भाशेन दितात? जेन्ना आमी गोंया येता तेन्ना म्हाका 1-2 जाण डायरेक्टर दिसता रावंडाक येता काय म्हूण, बट जेन्ना हांव वेकेशनाक येता तेन्ना चड रावंडाचें तियात्र हांव ना म्हणटा ताका. बट तियात्र पळोवपाक हांव सगळ्याक वेता, सगळ्यांचें तियात्र पळोवपाक हांव येता. आनी म्हजी अशी देखून काणी आसा जे म्हाका तियात्र पळोवंक मेळना जाल्यार लास्ट डेयाक हांव वचपाचें आहा त्या दिसाक पासून हांव 7:30चो तियात्र कला अकादेमी पळोवन डायरेक्ट एअरपोर्टार पासून गेल्लो हांव म्हजी लागेज घेवन. कितलो आमचे भाशे वयलो आनी तियात्रा वेलो तुमचो मोग? हय, तियात्राचो मोग आनी कोंकणी कांतारांचो आनी कोंकणी भाशेचो मोग चडशे गोंयकारांच्या काळजांतल्यान केन्नाच काडूंक जायना. कित्याक हांवें चड म्हजें मन दान कोंकणीचेर दवरलेलें आसा. चड करून रोमी रिपी बरोवंक आनी वाचूंक हांव तें चड तजवीज करता. कित्याक तियात्रांक एक स्क्रिप्ट बरोवन दिली म्हणटच तें गावंक आनी उलोवंक एकदम सोंपें, पूण जो तूं कोंकणी वाचता आनी बरयता तेन्ना तुका कंपोजींग इजी जाता. कारण आतांची पिळगी कोंकणी कडेन तितली लागीं ना, पूण आयज मेरेन दुबय पासून रावून तूं कोंकणी खातीर वावुरता. हय, जायतो वावुरता. कारण वावरेड्यांचो इश्ट, फुडारी सातोलें, गुलाब हेंचो हांव गुलाबाचो आनी वावराड्याचो इश्ट हांव मेंबर आहा, सबस्क्रायबर. म्हाका ते सद्दां घरा येता आनी कोणूय येता जाल्यार म्हाका ते धाडूंक लायता. फुडारी सातोळे आमी ऑनलायन पळयता, सो तें वाचता. आनी जेन्ना तियात्र एक सिजनान भायर येता त्या तियात्राचीं नांवां घेवन हांव एक रायट अप करता आनी तांतलें रायट अप म्हजी जायतीं म्हज्या फेसबूक वॉलार आसा. आनी एकूच रायट अप हांवें तें तियात्राचे माताळे घेवन यूट्यूबार ऑडियो केल्लें म्हज्या यूट्यूब चॅनलाचेर आसा. तुमच्या यूट्यूब चॅनला वयल्यो हांवें जायतीं कांतारां पळयल्यात. ह्या यूट्यूब चॅनला विशीं आमकां थोडी म्हायती दिवशात? हांवें म्हजो पयलो यूट्यूब चॅनल ओपन केलेलो अकावंट इन 2015. तेन्ना हांवें म्हजें एकूच कांतार घायलेलें, कित्याक तेन्ना चडशें यूट्यूब म्हणटात ते व्ह्युवर्सांक, आमच्या गोंयच्या व्ह्युवर्सांक तितली खबर आसना. आनीक उपरांत 2020 हांवें म्हजो दुसरो त्रियो घायलो, तो आमचो 200,000 प्लस जालो. तेन्ना म्हाका आनी कोण वळखो नासलो, तें म्हजें सेकेंड कांतार आसलें. आनीक तेज्या उपरांत कोवीड येयलें आनी कोवीड येयल्या उपरांत तेन्ना यूट्यूबाचो वालोर व्ह्युवर्सांक आनी जायत्या कलाकारांक कळलो की कोविडा उपरांत जायत्या जाणांनी आपलीं यूट्यूब चॅनलां ओपन केलीं आनी तेन्ना त्या यूट्यूब चॅनलाचें हायट मातशें वयर गेलें. आतां परतून देंवलां. आयज वेळ तुमी यूट्यूबाचेर कितलीं कांतारां सुमार अपलोड केल्यांत? म्हजी आयज पासून 37 कांतारां आसा आनी सगळीं म्हजीं ओन कंपोजिशन. तुमी कांतार बरयता आसतना विशय कशे विंचून काडटात? चालते विशय डे टू डे घडटा त्या लायफाचेर तशें, बट हांव स्टोरी बी वाचलेली केन्ना कांतारां बरयना.
डे टू डे घडटा तेजेरूच विशयाचेर कांतार बरयता आनी जे केन्ना हांवें दुसऱ्या चेडूं भुरग्याक कांतार बरयता जाल्यार तीं उतरां मागीर तें कशें म्हणटलें तें पळोवन तेजी मॉडेस्टी पळोवन हांव कांतार बरयता. पूण म्हाका दिसता तुमी राजकीय मळार चड कांतारां बरयतात. वय डे टू डे लायफ राजकीय मळार कितें घडटा तेन्ना गोंयकारांचें रगत शिजता आनी तेन्ना तीं बरोवचीं पडटा आनी तांच्यो चुक्यो खंय जाता त्यो हायलायट करच्यो पडटा. वय हाचेरूच आमच्या पळोवप्यांक तुमी एक कांतार गावन दाखोवशात? ओके. अ लिटल नॉलेज इज अ डेंजरस थिंग म्हणून आल्बर्ट आयन्स्टायनान उल्लेख केला मांदला साणारांनी. पब्लीक फिगर मिडियाचेर स्टेटमेंट कोत्ताना मुद्द्याची रिसर्च करूंक जाय भावांनी. पोस्ट ग्रॅज्युएट पिशापोणा आदात्ता हांवें सांगोक नाका पयलां गोंयकारांनी. ओरिजिनल फायल्स गोवा तुमच्या मुखार हाडल्या त्यो इतिहासीक बरोवन दवरल्या महान शिकणारांनी. वाव, खूब बरें. तुमच्या आनी घोराब्याच्या उदारपोसणा खातीर तुमी दुबाय बिराड करून आसात. कोंकणीच्या आनी तियात्राच्या मोगान तुमी ही वाट तांडीत आसात आनी हें प्रत्यक्षान करतना तुमकां जायत्यो आडखळी येता आसतल्योच. हाचे विशीं थोडें भोव? आडखळी इतल्योच येता की केन्ना आमी दुबाय तियात्र ऑर्गनायज करता आनी आमची केन्ना एसाय आसता वा केन्ना आमकां तियात्राचें काम आसा तेन्ना अर्जंट बेसिसाचेर कामाक आपयल्या तेन्ना बहुत जायते त्रास जाता. कित्याक मेन एक्टर थिंगा ना म्हणटच ती एसाय मारपाक आनी इतलेंच आनी व्हडलेंशें कांय प्रॉब्लम जायना. दुबाय तुमी तियात्र व्हरतात तेन्ना पळोवप्यांचो रिस्पॉन्स कसो आसता? 5 वर्सां फाटीं पळयल्यार गोंयच्या भाशेन रिस्पॉन्स आसलो दुबायच्या शारांत. पूण आतां दुबायच्या शारांत तितलो रिस्पॉन्स ना कित्याक तितलो लोकूय ना पयलो जातालो ते भाशेन. सगळे पोर्चुगीज पासपोर्ट करून गेले लंडन. म्हणून तर आतां लंडनाक ते तियात्र चड फुलतात. हय, लंडनांत आतां एका दिसाक 3-4 तियात्र जाता अशें हांवें मुज्यान म्हणूंक जाता. पयले म्हयन्याक एक जाताले, दुबाय 6 म्हयन्याक 3 तियात्र जाताले. बट हांव पयलो गेला तेन्ना 11 म्हयन्या पासून कंटिन्यूस तियात्र पयल्या. 12 म्हयन्या 11 म्हयन्याक तियात्र आसले कंटिन्यू दुबाय. आतां ना. आतां तुमी साश्टींतले भोव सोबीत कुट्टोरे गांवचे म्हणटकीर तुमी तुमचे कांतार जेन्ना करतात विडियोग्राफी तुमी ते दुबाय शूट करतात काय तुमच्या गांवांतूच करतात? जेन्ना हांव दुबाय आसता तेदोणा हांव अर्जंट पॉलिटिकल बी कांतार आहा जाल्यार तें दुबाय शूट करता थिंगा. आनी गोंय पळय आहा तेदोणा हांव 99% हांव आमगे गांवां शूट करता कुडतोरे. कित्याक आमगेलो गांव इतलो ब्युटिफूल आसतना आमी दुसऱ्या गांवांत वचोन कित्याक शूट करपाक जाय. आनी हांव तें कांतार मुगेलें रिलीज करतना एक थिंगा नोट घाता. द शॉट ऑफ दीस माय सॉंग is entirely shoot in the village of beautiful village of Kurtori which is known as Granary of Salseth, शाश्टीचो कोडम. तें सारकें कितलो सोबीत गांव कुर्तोरेचो. हय, आनी जेन्ना खूंय आसूं आमच्या कुर्तोरे गांवचो आमच्या फेस्ताचो आमी ना जाल्यार आमकां जायती मिस जाता आनी उणेपण भोगता दुसऱ्या गांवांत आहा जाल्यार. तुमच्या जिवितांतलो असो एक कठीण प्रसंग जाका फुडो करून तुका निमाणे कडेन येस मेळ्ळा? तियात्र मळार तर ना, बट प्रोफेशनल वे गेलो जाल्यार पयलें जाल्यार वय. खंयचे भाशेन आमकां सांगशात? ओके, हांव जेन्ना दुबाय गेला तेन्ना 6 वर्सां हांवें एक ट्रेडींग कंपनीन काम केलें आनी तेन्ना म्हाका एक फायनान्शियल कंपनीन ऑफर येयली आनीक इंटरव्यू दिवपाक म्हाका कॉल येयलें. सो थिंगा हांव इंटरव्यू दिवपाक फर्स्ट डे हांव इंटरव्यू दिवंक वता तेन्ना गाडी स्टार्ट म्हळ्यार गाडयेची बॅटरीच डावन जाली आनीक हांव 15 मिनट्स लेट पावलो इंटरव्यूआक. आनी ते कंपनीन हालीं 2च पोस्ट आसले आनी 23 कॅन्डिडेट आसले. सो आनी ते कंपनीन पयली इंटरव्यू हांव पास जालो आनी तेज्या फाटल्यान आनी 2 आसल्यो, 3 इंटरव्यू दिवपा जाय आसले. सो सेकेंड इंटरव्यूआक सारको टायमार पावलो, सगळें जालें. थर्ड इंटरव्यूआक पोतून ट्रॅफिकां पारवलो आनी 7 मिनट्स लेट जालो आनी हांव टायमाक व्हेरी पंक्च्युअल. इधर तियात्र प्रॅक्टीस केसलें घराको देखून हांव बायलें सांगता मिसा 15 मिनटां बेगीन आनी तियात्राकूय चोवपा 15 मिनटां बेगीन. सो लेट करप ना.
सो थिंगा हांव 7 मिनट लेट पावलो इंटरव्यू दिली सगळे येयली 1.5 म्हयने पासून कॉल येवना आनी म्हाका ते कंपनीक एशे भाशेन जॉब जाय आसलो मुगे हें चोवपा गेलो जाल्यार कित्याक बेटर प्रॉस्पेक्ट्स आसले थिंगा सो 1.5 म्हयन्यान कॉल येयले आनी त्या दिसा हांव सारको इतलो हॅप्पी जालो सो म्हजी ती एक अडचण येयलोली कित्याक हांव 2 पाट टायमा फेल जालो ताका लागून म्हणटात ते परी नशिबान आसल्यार तें केन्नाच चुकोना हय आनी भावार्थ आसल्यार सोमदिरान सांडलेली वस्त थोडीर मेवता सारकें तियात्र माचेर तुमच्या वांट्याक असो एक प्रसंग आयला जो तूं केन्नाच विसरूंक शकना हय सर सॅमी तवारिसाचो तियात्र आसलो पुलीस ऑफिसर दुबय शारांत आनी त्या दिसाक म्हाका बॅक स्टेज जायतें काम आसलें कित्याक आमी डायरेक्टरांक आनी थोड्या आर्टिस्टांक मोमेंटो बी दिता तें हांव अरेंज करतालो आनी तितल्याक म्हाका म्हजो कांतार म्हणपाचो टायम येयलो सामारीचेर आनी हांव स्टेजीर गेलो कांतार म्हणलें बरे भाशेन आनी येयलो इंटरवलाक म्हाका सांगलें बँडवाल्यांनी तुवें कालसांवाची चेन घालूंक ना म्हणून तो व्हडली इन्सिडेंट म्हज्यान केन्नाच विसरूंक जावचो ना आनी कोणें सांगूंक ना म्हजे फ्रेंड बी आसले बट कोणें सांगना हालीं बँडाच्या एका मिस्त्रीन सांगलें म्हाका तियात्र मळार तुमचो आदर्श कोण सिंगिंगाक आदीं आसलो जुनियर रोड आनी आतां फ्रांसीस तेतुये आनी एक्टिंगाक आदीं आसलो डॉनल्ड आनी आतां पाबुल्ला स्तारी कितेंय कारण जेन्ना फ्रांसीस पालकार येता तेन्ना ते गोंयकारांचें रगत पळय आहा न्ही तें तोंड आहा तें शिजता कित्याक आमकां गोंयचो मोग आसता आनी तो जशे परी पालकार कांतारां म्हणटा तो सारको उल्हास घालून आपले कांतारान म्हणटा सो तो रियल फ्रांसीस असो दिसना तो पालकार दुसरेच भाशेन जाता सो तें आमच्या हितून शिजता तें रगत तेणें कांतार म्हणटच निवता मागीर पत्ते आनी म्हाका दिसता चडशे विशय ते चालते जिवितांतले हय आनी चडशे तो राजकीय मळार कितें घडटा ताजेर तो हायलायट करता तेन्ना आमकां आनी अदीक बरें दिसता आनी ताका लागून हांव ताका चड म्हजो रोल मॉडल कसो मानता आनी ताज्या कांतारांतल्यानूय हांव जायतें शिकलां इन टर्म्स ऑफ बरोवपाक कशें कांतार स्टार्ट करपाक जाय कशें मुण्ण्यो घालूंक जाय ओपारी घालूंक जाय तेज्या कांतारान जायतें आसता सो ताका पळोवन हांव शिकलां म्हणल्यार जाता तो म्हजो मेंटर दुबय सावन गोंयान आयल्या म्हणटकीर तुमचे सद्या करंट प्रोजेक्ट चालू आसा हय 2 कांतारां शूट जाल्यां ती आनी थोड्या दिसांनी हांव अपलोड करतलो एक म्हजी घरकान्न म्हणटा एक हांव म्हणटा आनी एक बरयल्लें आहा तें सिंगर मातशें होल्डार दवरलेलें आहा कित्याक तें बॉम्बे शारांत काम करता आयलें म्हणटच रिकॉर्डिंग करून घालतलो आनी सद्याक हांव फ्रांसीस दे तुयेंचे खंय वतलो ह्या तियात्रांत न्हेसता म्हणजे तें नवें कांतार येवचें आसा तें युट्यूबार येतलें हय तें कांतार युट्यूबार येतलें त्या कांताराचें नांव मनशाचें व्हडपण बरें तियात्र माचेक 133 वर्सांचो इतिहास आसा आयची पिळगा तियात्रा कडल्यान पयसावलोल्याचो भास जाता म्हणटकीर तियात्राक खांद मारून आसलोल्यांनी हाचेर कसलो उपाय घेवं येता हांवें जायत्या आदींनी इंटरव्यूनी सांगलां इस्कॉलांनी वर्कशॉप करपाक जाय तियात्राचे वर्कशॉप करपाक जाय आतां इस्कॉलाची आनी कॉलेजीची स्पर्धा जाता ती वर्साक एक फावटी जाता पण तो तियात्राचो मोग भुरग्यांच्या काळजान उरपाक 4th स्टँडर्ड काबार जावन 5थाक पडटा तेन्ना सावन तें स्टार्ट जावंक जाय तो भुरग्यांक मोग लागोवंक जाय रोमी लिपी बरोवंक दिवंक जाय वाचूंक शिकोवंक जाय सो ते प्रमाणे हांव आयज पासून म्हणटा हांव कोंकणी बरोवपाक आनी वाचूंक शिकता पण म्हज्या लागीं जायना आजून बरोवपाक स्पेलिंगाची जायते मिस्टेक जाता बट शिकयतलो कोण रांदलेलें आसा जायतें पूण वाडटेल्याचो मेला सो ते भाशेन तो भुरग्यांचो मोग इस्कॉलांतसान येवंक जाय आनी तेन्ना हें जालें जाल्यार आनी व्हड हातभार आवय बापायचो आसूंक जाय तांकां तियात्राक हाडपाक आनी तियात्राचो मोग दाखयला हेंच जाल्यार फुडाराक पिळगी आमची भुरगीं तियात्रांनी भितर सोदतलीं आनी हो पालक जिवो वतलो कारण आमची भास आमीच उलोवंक जाय हय आनी जे पाद्री आमचे आल्तारार कोंकणी मिसां कोत्ता तेच भाशेन तियात्रीस कोंकणी माचयेर आमची कोंकणी जिवीत दवरतात सो ते प्रमाणे हे दोनी प्रामाणीकपणान चोयत जाल्यार रोमी लिपी थंयसरूच जिवी आहा आनी खंय आमकां दिश्टी पडना सो हें आमी आमचें दायज म्हणपाक जाता तें परंपरीक जिवें दवरूंक जाय वय तें सारकें तियात्र मळार आपलो फुडार घडोवपाक सोदतात तांकां तुमचें मार्गदर्शन कितें आसतलें जेन्ना पयलीं तियात्रांत भितर सरता तेन्ना सिनियर आर्टिस्टांक पळोवन तांचें कशें मार्गदर्शन आसा तें पळोवन तांकां बरो रिस्पेक्ट दिवन तांकां तांचे अशी ल्हानविकायेन चलोवंक शाराक व्हडलें तोंड उगूण ना जावन ल्हानविकायेन चल्लो जाल्यार तूं केन्ना लायफान सांडना आनी हेंच केलें जाल्यार फुडाराक तुका जायतें यश मेवतलें हें हांवें खूब अनुभवलां.
केजीबाब साल टीव्ही हाचो साद आयकून तुमी आमच्यांत आयले. मन मेकळेपणी विचारलेल्या प्रस्नांच्यो जापो तुमी आमकां दिल्यो. फुडाराक तुमकां सगळें येस आवंडेता. म्हाका हांगा हाडून तुमचे भेटेक हाडलेल्या पासत साल टीव्हीक हांव काल जावता देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्यानो ही आयची एपिसोड तोडीक पावन सोल्ल्या. अशेंच आमी तुमचे भेटेक येत आसतले. तर चुकयनासतना पळयत रावात गोंयचे सृजन. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.